नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जवीन वा फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान म्हणजेच दिलसे येवकार दिता. मोगाच्यानो तुमी मोगान डायरेक्ट दिलसे प्रोग्राम पळयतात आनी तुमच्या मोगान तुमच्या आशिर्वादान आयज आमी डायमंड जुबली सेलिब्रेट करतात. डायरेक्ट दिलसे प्रोग्रामाची म्हणजे आयज 75th शो तुमच्या मोगान आनी आशिर्वादान जाला डायरेक्ट दिलसे. आनी ह्या डायमंड जुबलीक आमी तुमचे भेटेक हाडला असोच एक तियात्र पालकाचो डायमंड, न्हय दुसरें कोण मारिया लुर्ड्स फर्नांडीस. Ami teatris, zaites kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam jason wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. लुर्ड्सबाई, तुका मना काळजांतल्यान येवकार आयच्या डायमंड जुबली शोवाक. देव बरें करूं तुका प्रदीप. आयचो दीस जावन आसा चड कुशालकायेचो, कित्याक आयज आमचो शो जावन आसा डायमंड जुबली शो. आनी एक डायमंड आमच्या सांगाताक आयला आपलें उलोवंक, आपलें जिवीत, आपलें डायरी आमकां सांगोंक. मारिया लुर्ड्स फर्नांडीस. थँक्यू. लुर्ड्सबाई, तुजें भुरगेंपण, तुजें गोची आनी एक कोलेचो मोग तुज्या काळजान कोणें आनी कसो रिगोयलो? घरचीं सगलीं आमची घरचीं जावन आसा म्युजिशियन, सोडून म्हजी माय, पाय, भाव सगळे म्युजिशियन. आनी तुजो मायचें घर? माय आमची पणजेची, पूण ती सांवड्डेची वो शिरोड्याची ती. पूण कितें आमचो पाय, म्हजे दोनूय भाव, 2 आनी +2 धाकटे 2, 4 जाण भाव म्हाका, सगलीं म्युजिशियन. आनी आमगेर घरान सगलो वत म्युजीक म्युजीक म्युजीक. आनी हे भाशेन म्हाजें भुरगेंपण हांव त्या म्युजिकान वाडलें. आनी म्हाका दिसता लायक म्हाज्या तें एक रोगतानूच आहा म्युजीक. म्हणजे बेश्टेंच वाजयलें जाल्यार सारकी उमेद बाय येता. म्हणजे इट इज इन माय ब्लड अशें म्हणपाचें. म्हणजे पायचे वरवीं तुका ती देणगी मेळ्ळी. सारकें. पण हांवें बारीक खबर काडले ते भाशेन म्हाका कोणें तरी सांगलें तूं ल्हान आसतना ड्रम वाजोवन फोडून उडयतालें म्हणून. वाजलो, फोडूंक ना. ना वाजला. हांव वाजतालें आनी जायते कडेन हांवें वाजला आनी लोक बा सगळो पळोवन. तेन्ना हांव ल्हान आहलें, मे बी 9 वर्सांचें वो 10 वर्सांचें धाकटें आहलें. आनी हांव वाजतालें आनी सगळो लोक सर्कल घालून पळयतालो. पूण फोडूंक ना ड्रम? ना फोडूंक ना. मागीर तुका तियात्रान एक्चुअली तूं ड्रमर म्हणून पावूंक जाय आसलें. पूण तियात्रान तुका कोणें आनी कशें कितें पावयलें? ना, ड्रम कशें शिकलें हांव, आमगेर भुरगीं येतालीं शिकोंक. सो तांकां पाय तो बीट सांगोन टाक टाक डूम डूम टाक करूंक. सो ते गेले म्हणटच मागीर हांव बसतालें टाक टाक डूम डूम. बट म्हाका कोणें शिकोंक ना, हांव तें आपशीं शिकलां. आनी तियात्रान कशें येयलें पळय, आमचो एक फादर आहलो, तो फादर म्हणूंक लागलो, शिमाव चेडवाक धाड रे. पायचें नांव शिमाव. चेडवाक धाड रे तुज्या कांतार म्हणोंक. खंय आतां हें कारण जालें? तालिगांव. हय, तालिगांव. चेडवाक धाड म्हणूंक लागलो. पायक आमच्या थंय धाडूंक बाडूंक नाका आहलें, म्हण ताणें धाडूंक ना म्हाका. हांव इगोर्जेन गेलें, पातिकाराक सांगलें. फादर म्हटलें म्हाका हें हा, म्हाका एक कांतार दी, हांव कांतार म्हणटा. मागीर फादरान तें कोणा कडेन घेवन म्हाका कांतार दिलें आनी हांवें तें कांतार म्हटलें. आनी म्हणजे हांव तेन्ना ल्हान आनी फर्स्ट टायम लायक हांव नेर्वस जालें, पूण ही पीच चुकली. एज पिराय कितली आसली तुजी? ती सेम 9-10 इतलीच. नॉट तेन्ना तुवें उमेदीन फादराक वचून डायरेक्ट सांगलें हांव कांतार म्हणटा? आनी कशें गेलें, शेजाऱ्यांक सांगलें हांव येता, तुमी तियात्राक वयता तेन्ना सांग. न्हिदलेलें, उठलें, थिंगा गेलें, इगोर्जेन गेलें, कांतार म्हटलें, घरा येयलें, न्हिदलें. सकाळीं उठोन पाय नुस्तें हाडूंक वयतालो. तो नुस्तें हाडूंक गेलो बाजारान. नुस्तेकारांनी सांगलें राती चेडवान घास्ताचें कांतार म्हटलें म्हणून. तियात्रान घरा येवन म्हाका बोरें उलोयलें पायन, कित्याक गेलें सांगोन आसतना. हे भाशेन मागीर म्हणटू हांव मागीर आनीक तियात्रान म्हणटू ना तो हें
पूण आफ्टर दॅट लायक गान बा कितें जालें मागीर हांवें म्हाजें ओन नाटकुलें काडलें एट द सेम एज तेच पिराय लायक ते नाटकुलाचें नांव जावन आसलें पोस्के ओके हय मागीर तें काडलें आमीच भुरग्यांनी सगल्यांनी एक्टींग केलें पूण बरोयलें हांवें म्हणजे कल्पनीक लायक हय. म्हणजे चिंतना तुजे visuals कितें आसले हय हय आनी मागीर तें बरोयलें आनी तितून इगोर्जेक हय इगोर्जेन केलें क्रिसमसाक? सो आमकां हय क्रिसमस न्हू तें एक हें चलतालें फेस्टिवल ओके. मागीर तें केलें आनी आमकां फर्स्ट प्रायज लागलो ओके ओके पूण तें हय पयशे बा न्हू तेन्ना हय. कितें गिफ्ट बा दिताले न्हू ते भाशेन आमकां लागलो आनी सगलीं कांतरां बाय एकदम बरीं जालेलीं सगलें बरें जालेलें मोगाच्यानो मारिया लुड्स बाय आमच्या सांगाताक आसा सांगता आपले भुरगेपणाचे खबरो माय पायक सांगून आसतना फादराक वचोन सांगलें फादर हांव कातार म्हणटा म्हणून आनी माय पायक सांगून आसतना कातार परफॉर्म केलें दुसरे दिसा पायक सांगली ही खबर दुसऱ्या लोकांनी तेन्ना पायक कळ्ळें आनी माय पायक सांगून आसतना एक कोलेचो मोग लुड्स बायन आपणे डायरेक्ट लोकांक दाखयलो हांव म्हणना लुड्स बायचें चुकलां म्हणून थोडेशें चुकलां कित्याक माय पायक सांगून भुरग्यांनी मुखार सरोंक जाय पूण कोलेचो मोग ताका फाटीं रावंक दिवंक ना त्या कोलेच्या मोगान ताका माचयेर पावयलें कित्याक फादराचो तेंको आसलो देवाचो आशिर्वाद ताच्या सांगाताक आसलो आनी ताच्या सांगाताकूच तें मुखार पावलें पूण तूं प्रोफेशनल तियात्रांत केन्ना आनी कशें पावलें प्रोफेशनल तियात्रानूय फादरानूच घालें म्हाका तेन्ना मामी डॅडी ना तेन्ना हांव काजार जालें ओके. हांव बेगीन काजार जालां म्हणजे एज भुरगेंच आसतना ओके मागीर तेन्ना काजार जालां तेन्ना म्हूण तूं आमच्या गांवचे बा तियात्रांनी तशें नासलां हांव पूण आमचे नेवऱ्यान हांव नेवऱ्यां काजार जालां न्हू नेवऱ्या मागीर थिंगासर म्हाका हांव कोयराक जॉयन जालें आमचे इगोर्जेन मागीर थिंगा फादराक दुसऱ्या फादरान सांगलें येवन आपणाक एक बरी दोगां चेडवां जाय म्हणून फादरान सांगलें त्या फादराक तुका आपूण चेडू न्हू बायल दिता हे बायल आपणाक नाका म्हूण सांगलें पळय तरी म्हूण सांगलें म्हणजे तूं ते बायलेक पळय तरी मागीर फादरान म्हाका आपयलें संडे तूं यो म्हणून मागीर हांव गेलें थिंगा संडे फादरान म्हाका पळयलें आनी सांगूंक लागलो त्या आमच्या फादराक अरे हे चेडवा परस बरें आहा म्हणून फादर मागीर हांव फादर प्लांतन फारियाचे तेज्या धर्मीक तियात्रांत 2 शो नासला हांव पयलें आनी तेणेंच म्हाका पयलें येयलें आनी थिंगासोर मागीर म्हाका विल्मीक शरण मेवलें तेज्या आनी तिसऱ्या तियात्राक आनी तें विल्मीक शरण मेळोन मागीर तेणी मागीर म्हाका सारकें आमचें प्रोफेशनल स्टेजीर येलें चेडूं तियात्रान ओके ओके अहें करून हांव आनी तेन्ना सगळे व्हडले व्हडले तियात्रीस लुड्स बाय काजार जावच्या पयलीं माय बायचो मोग एक वेगळो आसता एक दुवेक जावं पुता काजार जाल्या उपरांत धूव आपल्या घोवाच्या घरा पावता हय तेन्ना तिच्या मनान जायते कलेचे आंग आसतात जायते दुसरे दुसरे कोचचें आसता तेन्ना माय बायचो जायतो सपोर्ट आसता तुका स्टार्टिंगाक मेळोंक ना जाय मागीर दिला जाय पूण घोवाच्या घरा पावले म्हणटूच तुजे ह्या कलेचो मोग तुजे कला मुखार व्हरोंक तुका घोवाच्या घरान कसो कितें आदार मेळ्ळो हय पयलें हांव कोयराक आहलें न्हू हिंगा आमच्या नेवरा पूण मागीर विल्मेक शरण आमगेर येयली सो ती म्हाका मेळोंक येयली तियात्रान येवपाक मागीर हांवें विल्मेक शरणाक सांगलें म्हाज्यान येवंक जायना कित्याक म्हाका परमिशन घेवंक जाय न्हू गोवाचें बार मागीर ती म्हणूंक लागलें सगलें इंचार सांग आनी मागीर आमकां कोय म्हणून मागीर हांवें म्हाज्या घोवाक सांगलें घोवान पयलेंच सांगलें तुजी पेरंट्स एलाव कोत्ता जाल्यार तूं नास आपणाक कांय प्रॉब्लेम ना हांवें सांगलें आतां पेरंट्स कित्याक लागता म्हाका आतां तूं न्हू ताणें सांगलें तोरी पूण ना तूं तांकां विचार मागीर हांव घरा म्हाजे पेरंट्स म्हणजे म्हाजे मांयक विचारलें भावांक विचारलें मायन सांगलें म्हाका पळय तूं बरे भाशेन रावन तूं काम कोत्तेलें तूं जोडटेलें बरे भाशेन रावतलें जाल्यार वच आमकां कांय प्रॉब्लेम ना भावाचें बा मागीर हाडलें फाटल्यान ते कित्याक तेंचें व्हडलें बँड न्हू सिंडिकेट मागीर तेंचें बा नांव बापड्यार कोण नाका म्हणूंक हांव म्हणलें ना ना तशें कांय सासूपाय सासूमाय सासूपाय नाहलो ओन्ली सासूमाय आहली आनी नोणोन बा आहली तेंचें कांय प्रॉब्लेम नाहलें सो तेंच्यान तुका सपोर्ट केलो हय हय सगल्यांनी इवन धाकटीं आहलीं भुरगीं ल्हान व्हेरी स्मॉल चिल्ड्रन ती तांकां पासून पळयतालीं ओके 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 लुड्स बाय मारिया लुड्स फेर्नांडीस हे कातोरिस्ट वो पार्टिस्ट कांतोरिस्ट पूण पयलें हांव स्टार्ट केलां कांतोरिस्ट पूण मागीर तूं जाणाय आमच्या तियात्रान गेलें म्हणटूच तुका पार्ट करूंक जाय
सो म्हाका माहिती अनिल कुमार फातिमाचो घोव तेणें मागीर शरणान विल्मिक्सान तेणी ट्रेन केलें मागीर म्हाका आनी हांवें पयलेंच केलें ती कॉमेडी रोल केला ओके फर्स्ट हय कॉमेडियन लूट्स म्हणून येता हय कॉमेडी रोल केला मागीर तेज्या फाटल्यान मागीर सिरियस कोहलोय रोल करतालें हांव ते म्हाकाय खोशी जाता तुजे बरोबर एक जिओ बरोवसो त्या फिल्मान म्हजी घरकान्नीचो रोल तुवें केला हय आनी तोय बरो सिरियस रोल आसलो बरो serious. त्याच बरोबर चॅनल 8च्या जर्नी फिल्मान तुवें माईचो रोल केला आमचो प्रोड्युसर डायरेक्टर जयवीन तेन्ना हातूंतलो तुजो अनुभव कसो कितें आसलो फिल्मांतलो हय एक्चुअली पयलीं हांव कांय नको न्हू तेणें कितें सांगलां तेंच केलें बट वेन आय सॉ द फिल्म हांवें पळयलां तेन्ना एकदम बरें लागलें म्हाका हांवें फोन करून सांगलें जयविनाक पिक्चर बरें हा कित्याक तेजी स्टोरी आयकोन न्हू म्हाका सारकें फील जालें आनी तेणें तें दाखयलां सगलें म्हणजे ही इज नॉट स्कॅर्ड ऑफ एनी वन म्हणजे कोणूय आपणाक कितें म्हणटलो तेणें सगलें सारकें दाखयलां कितें घडलां तें सो देखून ताका वालोर पूण ताका सो नायस कोणें पळोवंक ना जाल्यार पळोवचें तें आं पिक्चर जर्नी व्हेरी नायस मुवी म्हाका न्हू जर्नी फिल्मान ताणें माईचो रोल केला प्रोड्युसर डायरेक्टर जयविनाचें हें फिल्म जर्नी खरेंच बरें आसा आपली लायफाची जर्नी ताणें दाखयल्या मुद्दम तुमी वेळ काडून पळोवचें OTTचेर तें आसा तुमच्यान तें जाय तेन्ना घरा बसून पळोवंक जाता मारिया लुट्सबाय आयज पासून तुवें कितल्या तियात्रांनी भुमिका केल्यात कोणाक तूं नासला आतां म्हाज्या उगडासा प्रमाणे लायक अरावंड 70 तियात्र केल्या हांवें वाव हय पूण आनीक ती इवन फादराचे पयले तियात्र नासला न्हू तेंची पासून म्हाका कडेन ना आनी जायते गांवान पळय तियात्र केल्या न्हू तेंची म्हाका कडेन ना म्हणजे ना ते धरीत जाल्यार आनीक एक 15 बा जातले एटलिस्ट 85 बा जाले आसतले तियात्र म्हणजे आतां सेंचुरीक लागीं आहा तूं हय तुजो तियात्रांतलो अनुभव कसो कितें आसलो तियात्रान म्हाका प्रॉब्लेम ना आयज पासून म्हाका केन्नाच प्रॉब्लेम जायना कित्याक हांव पळय तियात्रान स्टेजीर चडलां तें प्रोफेशनलाचे बारा हांव केन्नाच लायक सकल बा हें जमनीच्या हेडान बा हांव केन्ना नासोंक ना डायरेक्ट ऑन द प्लॅटफॉर्म ऑफ स्टेज लायक व्हडली प्रोफेशनल सो पूण थिंगा म्हाका गायडलायन जायती मेवली सी आल्वारिसा बारा केला हांवें रेमी क्लासो बारा केला मागीर विल्मेक शरण जॉन क्लारो तेंच्या बारा म्हणजे जायते हा मिनिंदे बांदार सो जायते तियात्रांनी करून आनी व्हडले म्हणटच म्हाका तितले बेटिनास फातिमा ओफिलिया जेसीबाय सगलीं डायना मागीर जायती फातिमा बा सगलीं म्हाका बरी मेवल्या हांव पळोवंक गेलें हांव एकदम नशिबोंत ओके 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 लुट्सबाय आपल्याक एक भाग्यवंत व नशिबोंत म्हणटा कित्याक बरे मालगडे प्रोड्युसर डायरेक्टर ताका मेळ्ळे आदले आनी आतांचे आनी तेच भाशेन बरी कलाकारां ताच्या सांगाताक आसलीं तांचोय जायतो आदार तुका मुखार येवंक जाला आसतलो तुवें कांतारांची तुजी आसा ताचो विशय कसो कितें आसता विशय चडशी म्हाजी काल्पनीक म्हणजे हांव बेश्टें बसतलें आनी चिंतलें म्हाका न्हू ते कॉमन बा टॉपिकार कांतार बा लायक जायना म्हणजे तेणें काडलां आनी ऑन वन ट्यून आय डोंट लायक म्हाका म्हणजे एक ट्यून तेजेर जायतीं कांतरां आसता म्हाका तें लायक जायना जाल्यार तुज्यान म्हाजें यूट्यूब चॅनल पळोवंक जाता म्हाजें ट्यून दुसरेंच हांवूच घडटां म्हणजे तुज्या मता प्रमाणे आमी ऑडियन्साक दिता तें दर दिसाक दर कांताराक नवें दिवचो प्रयत्न करूंक जाय ते भाशेन हांवूच घडटां आनी मागीर तेजेर उतरां हें करून पयलो ट्यून घडटां रिकॉर्ड करतां मागीर तेजेर उतरां घालतां आनी ते भाशेन हांव तुज्या यूट्यूब चॅनलाच्या आयज मेरेच्या वावरा विशीं थोडें सांगशी यूट्यूब चॅनल हांवें उक्तें केलें केन्ना आमचे कोविडाक म्हणजे लायक घरा बोरींग जातालें बेश्टें ऑन करून पयलें आमचे तियात्र बंद जाल्ले हय ऑन करून केलें ट्राय केलें चॅनल करूंक मागीर जालें एक पयलेंच एक बेश्टें हें घालें एक इंग्लीश हिम घालें मागीर हांवें म्हाजें थिंगासोर चॅनल उक्तें केलें आनी हें जालें बट कितें तेजेर मागीर हांवें म्हाजी एक कॅसेट आहली विडियो CD ती अपलोड केली पूण हांवें ती चूक केली हांवें ती सगलीं 10 कांतरां एकेच फावटीन घालीं एक घालूंक जालें एनीवे तें एक्सपिरियन्स हय आमी आमच्या जिवितांत जायते एक्सपिरियन्स घेतात आनी एक्सपिरियन्सांत अनुभव घेवन
मुखार सरतात पूण तुवें तुजे चॅनलाचें नांव कितें दवरलां फाल्यां कोणाकूय कांतारां आयकोंक जाय समज म्हाकाच आयकोंक जाय म्हजेंच नांव मारिया लुड्स फेर्नांदीस मार युट्यूबार सगळीं कांतारां मेळटलीं ओके पळयनारा न्हू मारिया लुड्स फेर्नांदीस हें मारल्यार लुड्स बायची सगळीं कांतारां आमच्यान आयकोंक जातात पळोवंक जातात तेन्ना तुमी चुकयनासतना ती पळोवची तूं आतां वेगवेगळ्या तियात्रांनी नाचता हय जर्नी फिल्मान रोल केलो एक जिओ बरोसो फिल्मान रोल केलो जायत्या फिल्मांनी तूं परजळटा तुका केन्ना दिसोंक ना आपलो एक तियात्र काडचो वा आपलें एक फिल्म काडचें म्हणून काडल्या हांवें ओके 2 तियात्र केल्या पूण गोंयां न्हू दुबाय केल्या नांव कित्याक हांव चडशें दुबाय होय. आहलें पयलोच केला त्या तियात्राचें नांव जावन आसलें फुलांनी बोर आनी दुसरो उतर पूण ते दोनूय तियात्र म्हाकोडे नाहा बरयलेले दोनूय पूण एकदम बरें जालें आनी ते पयल्या तियात्राक म्हण तूं आमी सगळीं थिंगचींच आहलीं दुसऱ्या तियात्राक बिल्मीक शरणांक बाय येयलेलीं हांवें थिंगासोर आनी पयल्या तियात्राक आमीच केलोलो बट इट वॉज व्हेरी नायस बरो जालोलो एकदम दोनूय बरें जाले ही जाली आतां आयज पासून परदेसांची खबर गोंयां गोंयान आतां गोंयां हांवें करूंक ना केन्ना दिसोंक ना करूं दिसता म्हाका अजून पूण आतां तियात्रीस डायरेक्टर बा खूब आहा आनी ती जायती राटव आहा आनी सारकी हॉलां ना जागो जावो जायते ते धांवडे पोडे आहा वचपाक बा हूंय कोण प्रोड्युसर तर मेळत प्रोड्यूस करपाक आनी ते तर सगळीं भायलीं कामां करीत तो जाल्यार करूंक शकता बरोवंक तयार आसा हय करूंक शकता तुजो वावर जायतोच पडजळटा एक सिंगर म्हणूनय एक्टर म्हणूनय तुजो आवडटो कलाकार आनी सिंगर कोण सांगचें म्हटल्यार आवडटो कलाकार म्हाजो हो कोण ना सगळीं म्हाका लायक जाता पूण हो हे पूण एकल्याचे हितून कितें ना कितें आसताच न्हू एकलो सिंगिंगान गोट आहल्यार एक्टिंगाक मातशें उणें थोडी मातशी दुसरे भाशेन आसता सो परफेक्शन आजून पासून मेळोंक ना पूण एक मेवलां आतां यंग जनरेशन आमचें हें आतांच ताका पळय एवॉर्ड दिला यंग शनाया ते एकदम बरें एक्टींग करता म्हणजे तेजें सारकें नॅचरल तेकाय जायते पावट नोटीस केला आनी आमी जायते पावट आहा हांव तेज्या बारा सो शी इज व्हेरी गूड शी इज फ्रॉम फिमेल सायड मेल सायड मेल सायडीक पयलेंच साण हांव आमचो सी आल्वारीसाक लेट सी आल्वारीस तो म्हाका तेजी स्टायल उबें रावप तें बरें दिसता आनी तो मातसो हो क्लोज कहो तूंय हा तो होच तुजी नाटकाची ती पूण तुजी तियात्राची बट यू आर क्लोज टू हीम लायक तो होच ती स्टायल एके कडेन उबें रावप तो हे डायलॉग म्हणप तुका हांवें तोच नोटीस केला हांवें ते भाशेन सी आल्वारीसूय म्हाका लायक जाता लुड्सबाई तुज्या काळजान एक सासणाक उगडास उरला असो बरो एक आनी वायट अनुभव तुज्या जिवितान घडला वायट तो हें कांयच हें ना पूण बरो एक अनुभव घडला पूण तो हांव सगळे फावट सांगता पूण म्हाका तो मनीस आयज पासून मेळना एक तो हाटी पळय ते 125 इयर्स जालेले तियात्राचे आनी तेन्ना ते आदले 5 तियात्र काडलेले तेणी सी आल्वारीसाचो एक एम्बॉयराचो आनी कोणाचे रेमिकुलासाचो आनी रेमिकुलासाच्या तियात्रां नांव आहलें फकत कांतारां म्हणोंक आनी थिंगासोर तें कांतार हांव तेणीच दिलेलें हांवें कारण सिलेक्शन बा सगळें तेंचेच विलियमान केलो तो तियात्र विलियम फेर्नांदीस मागीर त्या तियात्रान हांव तें कांतार म्हणटालें तिकलें ओ बेब दे हांव नको तें आंतोनेत मेंडिसाचें तें कांतार म्हणटालें हांव पूण हांव बाटली बाग घेवन गेलें ओरो सोरो बेश्टो न्हू आनी तो वास घेवप आनी वचप स्टेजीर आनी मागीर उक्टी हें बोट दोत्तालें आनी मागीर तें कांतार हांवें म्हटलें सारकें लोकोन बा सारकें बेबदें जावन आनी कांतार म्हणून इतलो तूं बिलीव जावचो ना प्रदीप बाब इतलो क्लेप्स पडटाले त्या कांतराक कितलो ओगोत सारकी कंटिन्यू टापा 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 करून सारको पावस कहो आनी तें कांतार म्हणून जालें आनी हांव दुसरें कांतार म्हणपाक चेंज करूंक हांव भितर गेलें कोण येयलो आनी म्हाका आपोवन येलें आनी हांव साडी न्हेसतालें हूच साडी फोल्ड केलें आनी हांव गेलें कोण येयला काय म्हणून पळोवंक बट हांवें त्या टायमार हांव हारीन आहलें न्हू हांवें ताका न्हू सारको पळोवंक ना बा आनी तेणें डायरेक्टराच्या आमच्या विलियमाच्या हातीन दिलें ताका दी म्हणून आनी तोय हा थिंगा आनी तेणें तेन्नाच म्हाज्या हातीन दिलें एनवेलॉप न्हू बेश्टें फोल्ड करून आनी हांव मागीर भितर गेलें आनी पळयत जाल्यार 10,000 ही गेव मी इतलें बरें कांतार म्हटलां म्हणून आनी म्हणोंक लागलें की थिंगासोर आमी जायते दाल्ले बेबदे पळयले स्टेजीर बट बायल फर्स्ट टायम तुका पळयली म्हणून अहें एक्टींग
सो आनी मागीर जालें दॅट इज द लायक म्हाका सडनली अनएक्सपेक्टेड कहें न्हू राव पडटा तेन्ना हांव खुशी जातालें पूण ही आनी एक खुशालकाय न्हू तेतून हें जाली ना जरी तर तूं मन लावन तुजें काम करीत हय जाल्यार तुका शाबासकी दिवपी जायते लोक आसतात हय सारकें आनी ती शाबासकीच आमकां आमच्या जिवितान आमच्या जिविताचे लायफाचे एक आमचो जर्नी जायत ओ आमच्या तियात्राची जर्नी जायत कलेची जर्नी जायत खंयचीय जर्नी जायत आमी जरी तर काम आमचें मन लावन करीत जाल्यार ती जर्नी आमची सफळ जाता आनी तोच तुका इनाम आसलो तुज्या बऱ्या वावराचो आमी जो कोण देखणार आसलो ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा लुडसाच्या नांवान आयज जायते नवे कांतोरीच येतात हय तुवें सांगलां ते भाशेन आपूण एकाच ट्युनाचेर म्हणना पूण जायतीं कातारां आमकां एकाच ट्युनाचेर आयकोंक येतात तें कातार आयकलें तें त्याच ट्युनाचेर आनी 2 म्हयन्यांनी आयकलें अरे हें कातर तें त्या ट्युनाचेर आसा मरे हाचेर तूं कितें म्हणटा हांव म्हणटा जाता जाल्यार तुमी चेंज करूंक जाय ट्यून मातसो हो म्हणजे एटलिस्ट हूंय कितें चेंज करून मातसो दुसरो कहो करूंक जाय Variety दिवंक जाय. हय हे कांय कांतार म्हणलेलें हेजेर कॅसेटीर ती जॅरीची कॅसेट हांव आनी जेकब म्हणटा तितून थिंगा एकाच ट्युनार 50 कांतारां एक लायन आहा एकाच ट्युनार 50 कांतारां आयकोन फुटले कान ती एक लायन आहा तो हें जावंक उपकारना तुजें एक बरें कातार तुका उगडास आसा वर्स आनी कोरस उगडास आहा हय. बट म्हणोंक जाय हय ना पूण हें कांतार इट्स व्हेरी कॉमन आनी Okay, no वयता problem. थिंगा No ती सगळीं म्हाका म्हणटा आनी थिंगा सगल्याक म्हणटा हांव तें बिकॉज इट इज ऑन माय लायक सारकी लागीं हा तोंडाचेर Okay. लाविना ओके तुवें आयकलां आयकोय आनी एक पाटी आयकोपाक खोस आमकां लाविना तूं आमचें लाविना चेडे मोजी कोत्ता फकाणा लाविना तूं आमचें लाविना म्हाका वडकिता पूण जापता कांदिना आयज नवीं भुरगीं जायतीं कलाकारां पालकार येवंक सोदतात हय जायते पावटी तुजे डॅडीन तुका आडायलें ते भाशेन जायते पावटी मामी डॅडी भुरग्यांक आडायतात त्या भुरग्यांक आनी तांच्या माय पायक तूं कितें सांगूंक सोदता हांव म्हणटा आडाय नाका पूण आतांच्या भुरग्यांच्या बराबर माय पाय बाय येता सो ही एक बरी खबर लायक ती येवन त्या भुरग्यां बरा आसता तांकां सपोर्ट करता आनी तांकां सगल्या वाटेन तेंको दिता आनी आतांच्या भुरग्यांक बरें लायक आमच्या तेंपार आमकां कांय नाहलें आतां पळय सिंगिंगाचो टॅलंट दाखोवंक तुका कहले हें आसता कॉम्पिटिशन्स आसता वर्कशॉप्स वय आनी मागीर आमचो तो वॉयस ऑफ गोवा वॉयस ऑफ कितें ती कितले वॉयस आहा तेच भाशेन तियात्र एकेडमी वय कितले सेकंडरी तांकां कितलें आमकां तोहें नाहलें बट तरी आसतना आमी हो पाल्क सांबाळलो आमी फुडें गेलीं तेणी येवचें फुडें आनी जायतीं भुरगीं आहा बरीं आहा सिंगींग ओन्ली तेणी आपणाचें मातशें सिंगींग वायज इम्प्रूव करूंक जाय वेन यू सिंग कोंकणी तें कोंकणीन जावंक जाय केन्ना तूं इंग्लीश म्हणटा तें इंग्लिशीन जावंक जाय सो तें कोंकणी कांतार तूं बरे भाशेन इंग्लीश आनी कोंकणी एसेंट करून म्हणोंक उपकारना सो ट्राय करूंक जाय आनी हांव जायत्या जाणांक सांगता तें ट्राय म्हणजे ती तो हें म्हणत जाल्यार आमची आनीक बरी लोकांक सोजमोकूय बरें येतलें आनी तें बरें करून फुडें वयतलें सो पूण भुरगीं जायतीं आहा येवंक जाय तेणी आनी ही आमचो पालक आमी दवरला पळय तो सांबाळूंक जावो आनी फुडें व्हरोंक जावो लुड्सबायन उलो मारला नव्या भुरग्यांक नव्या कलाकारांक आनी तांच्या माय पायक ताणें सांगलां तुमी सपोर्ट दियात नव्या भुरग्यांक सांगलां तुमचें कांतार आसा तें बरें कोंकणी भाशेनूच जावनी ताका आसें इंग्लिशीचो नाका तुमी आमचें कांतार कोंकणी भाशेचें कांतार आमचे माय भाशेचें कांतार खंयच्याय गांवांत पासून जालें जाल्यार आयकतल्याक हांव कोंकणी आयकतां हाचो अनुभव येवंक जाय आनी तो तुमी दिवपाक प्रयत्न करूंक जाय त्या पासत आमकां आयज जायतीं वर्कशॉप्स आसात तियात्र एकेडमीची भुरग्यां पासतची कॉम्पिटिशन्स आसात कला एकेडमीची कॉम्पिटिशन्स आसात तातूंतय आमच्यान वांटेकार जावन आमचो अनुभव आनीक बरो मजबूत करूंक जाता सारकें लुड्सबाय चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीच्या उल्याक तुवें मोगान जाप दिली तूं आयज आयलें आनी तुजो मोग आमचे सवें आनी आमच्या देखणारो सवें दाखयलो त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी मना काळजांतल्यान तुजे उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची थँक्यू प्रदीप बाब आनी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या जॉयविनाक
जो वावर तो कोत्ता एकदम बरो कोत्ता. जायते जाणां एक्टरांक आमी स्टेजीर पळयता आनी आमी तांकां वळखना, पूण जेन्ना आमी ही पळयतांची मुलाखत पळयता तेन्ना आमकां तेंचे जायते अनुभव आनी तेंचे जायते डिफरंट तेंचे दुसरे आमकां सजमोंक येता आनी तांची वळख बरे भाशेन मेवता, कित्याक आमी स्टेजीर नको आसता. सो आनी प्रदीप बाब तुकाय देव बरें करूं म्हणटा आनीक एक फावट. आनी हो बरो व्हडलो हा मरे जावं. थँक्यू व्हेरी मच. आनी सगल्यांक हें चॅनल पळयणाऱ्यांक सांगता, पळयनासतना राव नाका, एकदम बरो वावर कोत्ता जॉयबीन आमचो आनी गॉड ब्लेस हिम आनी सदांच ताजो वावर सुफोळ जावन. चडान चड तुका देव बरें करूं. तर हे आसले मारिया लुड्स फेर्नांडीस. मोगाच्या न्हू अशीच बरी कलाकारां, बरे सिंगर्स, बरे एक्टर्स, बरे प्रोड्युसर, रायटर आमचे भेटेक येतले ह्याच चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळी. तेन्ना तुमी चुकयनासतना पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल तुमचो आमचो सगल्यांचो प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से.